Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. आनी आमी फेस्टीव सिजनान आहल्या कारणान ते डिस्कनेक्शन आशिल्ली ती तितली इम्प्लिमेंट करूंक ना. सो सर्वीस पॅकेजीन आमी चालू केल्लें आसा, पूण ऑनरेबल सी एमान आमी बसून एक डिसिजन घेतलें की ज्यो गोश्टी आमकां जे कंटिन्यू करपाक जाय, जे prime objective is to recover the revenue, जे रिकवर जावंक नासलें गोवोरमेंटाचे ते रिकवर करपाचे आसा. So we are extending this scheme from today onwards till 31st of this month. So the scheme is extended आनी आमचे रिकवरी ड्रायव्हरूय चालू उरतले. एवरी एई, जेई आनी बाकीचे ई सगल्यांक आमी टार्गेट दिल्ले आसा. सगळे केसीस जे आसा हे रिकवरी जावपाक जाय. आनी जे आज जशें हांवें सांगलां, 2,06,000 कंज्युमरां जे दोन 2,00,706 कंज्युमर आशिल्ले ते आतां कमी जाल्ले आसा. ते बाकीचे आमकां कमी करपाचे आसा आनी we want to recover all the revenue loss, म्हणजे रेवेन्यू जो रिकवर जावनासलो तो रिकवर करतले. एक बरी गोश्ट जी आसा ही, सी सी पीन सदांच आमचे कडेन विचारताले सी सी पीचे बद्दल. सी सी पीन has taken the advantage of the scheme and they have clear 2 crores 37 lakhs in principal amount and the remaining has been waived off. We are giving them opportunity. आनी तरी आसतना ते करना जाल्यार we will disconnect. Why we should keep the connection? सरकाराक पयशे दिवंक पडटा न्ही लास्ट. सरकार म्हणल्यार कोण? लोकांचो दुसऱ्या लोकांनी पेमेंट करता, बाकीचे टॅक्स करता, ते फारीक करून तांकां लायट दिवपाची, अशें कितें तें सारकें न्ही. So we will go ahead in a strong disconnection drive, but we will give them opportunity to pay. So but they are not paying जाल्यार मागीर डिस्कनेक्ट करूंक पडटलें.